विजेच्या अंडरग्राउंड केबलिंगच्या निमतान फोंड्या पणजी महामार्गाचे रस्ते बरेच खणून दवरिल्ले आसात। हो रस्तो नेरो आशिल्ल्यान हांगासरल्यान येवपी वचपी गाडयां खातीर हे खड्डे धोकादायक ठरू शकतात, मात ते अशेच ओपन दवरिल्ले आसा। पावसाच्या दिसांनी हे खड्डे खंय तरी दुर्घटनेचे कारण जावं शकता, ताका लागून मागीर पश्चाताप करच्या परस पयलींच हाचेर वीज खात्यान एक्शन घेवची आणि हे खड्डे बेगीनच्या बेगीन पुरोवचे अशी मागणी स्थायिकांनी केल्या। रस्ते खणतना रोखडेच खणटा, मात ते पुरोवपाच्या वेळार प्रशासन आंग मारता। हे काम सद्या खातीर बंद करचे आणि पावसा उपरांत ते परत सुरू करचे अशेंय स्थायिकांचे म्हणणे। हे जर अंडरग्राउंड केबलिंग चालू आसा पुणे टू भोमा मेरेन आनी इतले बॅड कंडिशनान आसा कित्याक आतां पावस आसा, पावस आसल्या कारणान ते खसता। पयर आमच्या देवळा कडेन थंयसर एक खड्डो मारलेलो, तो खचलो, देवळा सायडीन उदक गेलें। फाल्यां सकाळीं कसली हानी जाली आनी मनशाक कितें जालें तें मागीर ते आमी पश्चाताप करूंक बरो। पूण हांव बेगीनच्या बेगीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगता हे बेगीनच्या बेगीन सारकें करचें आनी पावसान तात्पुरतें बंद करचें, पावस सोंपतकूच मागीर काम फुडें करचें। कित्याक हो नेरो रोड आसा, हांगा कुणे साकून ते आमच्या मुसलीवाड्या पर्यंत हो रस्तो बारीक आसा, म्हणून हांगा चड ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी हे रस्त्याचे कडे घाल्ल्या कारणान खचोन त्यो गाडयोय पडपाची शक्यता आसा। म्हणून हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालून हे रिपेर करचें आनी काम आसा तें पावस सोंपोन करचें।